बीजेपी सरकाराचे आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हांव आभार मानपाक सोदतां, कित्याक आज गोंय खऱ्या रितीन आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा हे बीजेपी सरकार जे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे नेतृत्वाचे खाला चल्ला तातूंत जाला। कित्याक आज गोंयान ड्रग्जाचे मेनू पुलीस स्टेशनाच्या भायर मेळपाक लागल्या। म्हणल्यार पयलीं एक कठीण प्रश्न निर्माण जातालो, कोण ट्युरिस्टूय ड्रग्स सोदताले, थोडे यंगस्टरूय ड्रग्स जेन्ना सोदताले तेन्ना ड्रग्स खंयच्यान मेळचे तांकांय एफर्ट्स घालचे पडटाले। हाजे फुडें तो एफर्ट्स घालचे पडचे ना, कित्याक हे सरकारान आज पर्यंत गोंयान घडूंक ना इतली गजाल आज घडल्या ती म्हणल्यार ड्रग्जाचो मेनू भर पणजे पुलीस स्टेशनाचे भायर लायटीच्या खांब्यांक दसयल्ले सापडले आनी कितलेशेच जाग्यांचेर पणजे सिटीन ते पोस्टर मारलेले सापडले, जाचे वयल्यान तो QR कोड स्कॅन करून वेब डार्क वेब म्हणटा थंयच्यान ते ड्रग्स ऑर्डर करपाक मेळटा और चॅक करपाक मेळटा। ही इतली दुर्दैवी गजाल, कित्याक सरकार आमी डेली आयकता व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली उलयता, कोणूच हांगा क्रायम करपाक आपूण दिवचो ना, सगळो कंट्रोल दवरतलो, ड्रग्स काबार करतलो। पण आज जर भर पणजे पुलीस स्टेशन जे गोंयची राजधानी आसा पणजे त्या पुलीस स्टेशनाचे जर भायर जर खांब्यार ड्रग्जाचो जर मेनू मेळटा दसयल्लो जाल्यार म्हाका दिसता हाज्याकून आनी स्वयंपूर्ण गोंय जावंक शकना। प्रमोद सावंताचे नेतृत्वाचे सरकारान आज गोंय खऱ्या रितीन स्वयंपूर्ण केला। आनी हें उलयता आसतना जर आमी फाटले कांय दिसाच्यो घडणुको पळयत, घडणुको म्हणल्यार कसल्यो, जे इंडक्शन जाला, जे नवे मंत्री केल्या आनी बीजेपीचे आज जे कॅबिनेट आसा तें भाजपा मुक्त कॅबिनेट जावन कशें काँग्रेसीचे फुटीर युक्त कॅबिनेट जाला ताजेर उलयना हांव जें सांगूंक सोदतां तें म्हणल्यार फाटले कांय दिसांनी जे लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन कंप्लीट कॉलेप्स जालां, जे एक परिस्थिती गोंयांत निर्माण जाल्या ताजे बद्दल एक आमी काल इन्सिडंट पळयलो, जो एका मनशाचे गाडयेचेर फायरींग जाली, गन शॉट्स फायर केले। ताजे फाटले कांय दिसांनी आमी मडगांव पळयला, थंय फातोर्डा पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीन अशेंच गँग वॉर जाले आनी गन शॉट्स फायर जाले आनी कितलेशेच लोक इंजर्ड जाले। हे परिस्थितीन आनी दोन सामके शॉकिंग घटना म्हणल्यार पुलिसांचेर अटॅक जालो बेतलान, मागीर परत वास्को पुलिसांचेर अटॅक जालो। जाल्यार अशी आज परिस्थिती निर्माण जाला की हे गोंय गोंय उरनासतना खऱ्या अर्थान आज बीजेपीन गोंय मिर्जापूर करून उडयला। हांवें आज आमी जुलय 2025 आसा, जून 2024 जाय जाल्यार तुमी चॅक करचें, हांवें सरकारा कडेन मागणी केल्ली, तेन्नाय असोच मर्डर जाल्लो आनी कांय गँग वॉराच्यो घडणुको जाल्लो, तेन्ना सरकारा कडेन मागणी केल्ली आमी की गोवान पुलिसांनी स्पेशल टास्क फोर्स फॉर्म करचो म्हणून आनी ऑर्गनायज जो क्रायम आसा तो काबार करचो, कित्याक ऑर्गनायज क्रायम आज इतलो वाडला आनी तो गोंयभर रॅपिडली वाडत चल्ला। तो पयलीं कोस्टल बेल्टाचेर आनी थोड्या जाग्याचेर आसलो, तो आज हिंटरलँडांनी स्प्रेड जाला। तो हफ्ता कलेक्शना वयल्यान सगळे जे इल्लिगल एक्टिविटी आसा, मागीर ते ड्रग्स जावं, ते प्रॉस्टिट्यूशन जावं, ते गुंडागिरी जावं, ते एक्सटॉर्शन जावं, ह्यो सगळ्यो गजाली एका सेंटरा वयल्यान चलता। ताका लिंक कोणाचें आसा, ताका प्रोटेक्शन कोणाचें आसा, ताजेर इन्वेस्टिगेशन जावन हे काबार करपाची गरज आसली। बट आज जी परिस्थिती निर्माण जाल्या ती पळयल्यार एक सारकी भयानक परिस्थिती आनी आजचे हे घडणुकेन काल फायरींग जाल्या ते घडणुकेन आज ड्रग्स जे मेनू ड्रग्जाचो पुलीस स्टेशनाच्या भायर अवेलेबल केला ते घडणुकेन अशें निर्माण परिस्थिती जाल्या की सामान्य मनीसूच न्हय गोंयकार, हांगा गोंयान पुलीस सुद्दां बीजेपीच्या सरकारान सुरक्षीत हाजे फुडें उरूंक ना। कित्याक पुलिसांकूच आयल्ल्या दिसा मार पडपाच्यो घडणुको आमकां वाचपाक मेळटा आनी पळोवपाक मेळटा। आज ड्रग्जाच्या विरोधान हांवें काँग्रेस सरकार आमचे जेन्ना सत्तेर आसले 2010 तेन्ना सुद्दां जेन्ना हांव NSUI प्रेसिडेंट आसलो ताजेर सुद्दां हांवें तेन्ना मोहीम राबयल्ली, म्हजेर एटॅकूय जाल्लो, म्हजे 5 दांत गेले, म्हाका 16 टाके पडलेले, पण आमी ताजे फुडें वचून कोर्टान गेले, हायकोर्टान गेले, त्यो केसी CBI कडेन गेल्ल्यो आनी अशे परिस्थितीन आज जेन्ना एक ड्रग्जाचो मेनू भर पुलीस स्टेशनाचे भायर दसयल्लो जेन्ना दिसता आनी कोण एकटो मनीस, म्हाका ताचें नांव याद येना, ताणें ही गजाल लक्षान हाडली सगळ्याच्या आनी मागीर मिडियानूय ती पिकअप केली, जाल्यार हें पळोवन खूब दुख्ख जाता। कित्याक आज आमचे जे वलनरेबल भुरगे आसा, जे यंगस्टर्स आसा, जे कॉलेज स्टुडंट, जे स्कुलाची भुरगीं आसा, ती आउट ऑफ क्युरियोसिटी हे गजाली कडेन एट्रॅक्ट जावन ते वायट ड्रग्जाच्या हातून इरिवर्सिबल जी डॅमेज जाता तांकां लायफान, ताजे बद्दल आज हें सरकार कंप्लिटली फेल जाला प्रिवेंट करपाक आनी वयल्यान हे सरकारान हे गजाली वाडत गेल्या। त्या खातीर आज मागणी करता की डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आनी बीजेपी सरकाराचे
हांव आभार मानता की तांच्यांनी आत्मनिर्भर भारताचे बरोबर स्वयंपूर्ण गोंय करीत गोंय मिर्जापूर केला आनी बाबा स्वयंपूर्ण करनाका मुख्यमंत्र्यान हे सगळ्यो जबाबदारी स्विकारून कित्याक पुलिसांक केन्ना तसो गोंयान मार पडूंक नासलो इतल्यो केन्ना लॉ एंड ऑर्डराची अशी फायरिंगाच्यो गजाली 2-2 दीस सोडून गन फायरिंगाची गोंयान जावंक नासले उत्तर प्रदेश बिहाराक सुद्दां फाटल्यान उडोवन आज देशाचे क्रायम कॅपिटल जावपा कडेन गोंय पावला म्हणून मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता मॉरल आनी पुलीस डिपार्टमेंटाचे जे टॉप लिडरशीप आसा इन्क्लुडींग द DGP हांच्यांनी मॉरल लिडरशीप घेवन मुख्यमंत्र्यान राजीनामो दिवचो आनी टॉप लिडरशीप एंटायर पुलीस डिपार्टमेंटाची विदाउट पॉलिटिकल प्रेशर काम करपाची गरज आसा जर ती जायना जाल्यार ती रिप्लेस करपाची गरज आसा OBC आशिल्ले तांकां ST स्टेटस हो 2023 दिलो त्या वेळाचेर केंद्राक अटल 2003 जेन्ना दिलो त्या वेळाचेर अटल बिहारी वाजपेयीचें केंद्राक सरकार आशिल्लें अटल बिहारी वाजपेयी हे प्रधानमंत्री आशिल्ले आनी मनोहर भाई पर्रीकर हे गोंयचे आमचे मुख्यमंत्री आशिल्ले त्या वेळाचेर तांकां OBCंतल्यान ST स्टेटस जो आसा गावडा कुणबी आनी वेळीप ह्या समाजाक प्राप्त जालो आनी आज परत एकदा दोन्ही डबल इंजिनचें जे सरकार आमी म्हणटात गोंया भितर आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें सरकार भारतीय जनता पार्टीचें आनी केंद्राक आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी NDA अलायन्स भारतीय जनता पार्टी अशा वेळाचेर ह्या समाजाक ST रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा हें गोंया भितर प्राप्त जाल्लें आसा आनी ताका लागून खरोखरच म्हाका ह्या हातूंतल्यान उलोवपाक मेळ्ळें म्हूण हांव एक स्वताक भाग्यवान समजता कारण रिलेटेड टू गोवा आशिल्लें तिसरें जें आसा कारण ह्या हातूंतल्यान काल एक पयर म्हणजे लोकसभे भितर 20 तारखेर एक बील हाडलें सरकारान आनी त्या बिलाच्या संदर्भात तें बील आशिल्लें की कारण प्रत्येक गोष्ट ज्या वेळाचेर आज आमी पळयतात की नरेंद्र मोदी एक विजन फुडें दवरून हें राजकारण करता आसतना एक साफ आसचें अशा पद्दतीक लागून तेंच्यांनी एक बील हाडलें तें बील आशिल्लें द कॉन्स्टिट्यूशन 113th अमेंडमेंट बील 2025 द गव्हर्मेंट ऑफ युनियन टेरिटरीज अमेंडमेंट बील 2025 द जम्मू एंड काश्मीर रिऑर्गनायझेशन अमेंडमेंट बील 2025 हें बील लोकसभे भितर इंट्रोड्यूस केलें आनी तें पर्पज कितें आशिल्लो तर ट्रान्सपरन्सी राजकारणा भितर आसची जो मंत्री प्रधानमंत्र्या पासून मुख्यमंत्री मंत्री आमदार हे जे लोकप्रतिनिधी जे आसात आनी तांकां समजा 30 दिसां पेक्षा जास्त अप टू 30 days एंड अबव शिक्षा जाली आसत जाल्यार तांकां त्या पदाचेर रावपाक अधिकार ना अशा पद्दतीचें बील तांच्यांनी हाडलें पण थंय भरपूर तांच्यांनी काँग्रेस आनी बाकीच्यांनी बोवाळ केलो तांच्यांनी हातांतले पेपर फाडले अमित शाचेरूय उडयले राज्यसभेन सुद्दां काल तांच्यांनी आपल्या हातून मोठो बोवाळ केलो आनी बील जें आसा तें फाडून सगळ्याक उडोवपाचो प्रयत्न केलो आनी फायनली तें बील जें आसा तें जॉयंट पार्लिमेंटरी कमिटीक रिफर केल्लें आसा तेचे भितर दोनी लोकसभा आनी राज्यसभा अशे तेचे मेंबर ऑफ पार्लिमेंट ऑफ ऑल पॉलिटिकल पार्टीज आसतले आनी त्या मुळे फुडल्या अधिवेशनाक ताचो रिपोर्ट जो आसा तो त्या हातूंत भितर येतलो पण ह्या वेळाचेर तें बील पास जावंक शकलें ना तें जॉयंट पार्लिमेंटरी कमिटीक रिफर केल्लें आसा ह्या सगळ्या